पिळर्ण वाठारांत बर्जर फॅक्टरीक उजो लागून कितें परिणाम जाला ते सरकारान मतीन घेवन आमच्या मोर्मुगांवांत आशिल्ल्या अमोनिया स्टोरेज टँकाक खंय तरी दुसरे कडेन व्हरचो अशी मागणी मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान केला. मातशी पसून कितें हलगर्जीपणा जर उजो लागलो जाल्यार मार्मुगांव सकट वास्को वाठारांत लेगीत हाचो धपको बसतलो असोय भंय संकल्पान उक्तायलो. झिरो आवर्साचेर हो इशू रेज केलेलो असेंब्लीन आनी स्पेशली जेन्ना कॉलिंग एटेन्शन येयलें, कॉलिंग एटेन्शन आसलेलें हे पिल्यान जो उजो लागला तेजेर आसलेलें. आनी जेन्ना म्हाका एक ऑपोर्चुनिटी दिसली कितें बाबा आमचो असोच एक टायम बॉम्बाचेर जे आमचे मुर्मगांवचे लोक रावता, सो तेज्या लागून तो विशय हांवें ते दीस थंयसर मांडलो आनी तेजो बेनिफीट घेवन हांवें सांगलें कितें आमची अमोनिया टँक जी आसा, फाल्यां एक कसलो जर इन्सिडंट जालो, ताका खंयसर एक बाय चान्स उजो लागलो जाल्यार तो जो अमोनिया टँक आसा तो आमचे डेन्सली पॉप्युलेटेड एरियेन आसा. म्हणजे तुमी जाणा जेटी, सो वयर सड्याचेर जेटी सेंट्रलाक आनी बोगदा, म्हळ्यार हो आख्खो मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीक इफेक्ट जाता तो जाता, तो वास्को सिटीनूय इफेक्ट जातलो. म्हणजे सगळे आख्खे मुर्मो गोवा तालुकाक हो इफेक्ट जावंक शकता. सो हो जो अमोनिया टँक आसा तो जी आसा आनी हेजी जे ओनर्स आसा, जे जुवारी एग्रो केमिकल लिमिटेड तेंचे आसा आनी एमपीडीच्या भितर आसता, थंयसर आमकां सिविलियन्साक ते वयपाक मेळना. थंयसर जो मॉक ड्रील केन्ना जाता तेन्ना सगल्या लोकांक तुमी अवेरनेस दिता की बाबा मॉक ड्रील जावपाचो आसा, असो असो हें करता. आयज पर्यंत आमी केन्ना थंय मॉक ड्रील आयकलेलें ना. 10 वर्सां जालीं म्हाका दिसता थंयसर मॉक ड्रील जालेलो ना. आनी हो अमोनिया टँक जो आसा, जशी पयलीं आमची आयओसी टँक्स आसलेली, आयओसी टँक्स आमी डिमांड करून तो शिफ्ट केलो, तशी अमोनिया टँक सुद्दां हांगासून आसा पळय ती शिफ्ट जावन ती जुवारी खंयसर वयचो असो तेजो एक लोकांक तेजो भंय आसपाना, कित्याक तो जो भंय जावन पडलो आसा तो भंय लोकांच्या भितर वयचो. आनी त्याच प्रमाणे जी अमोनियाचो जो टँक आसा तेजेर जे आतां कितें आसा, ट्रान्सपोर्ट जो जाता तो बाय रोड जाता, तेज्या लागून टँकर जे टँकरान वयता पळय तेज्या फाटल्यान एक बाबा तांकां फुडल्यान एक एस्कॉर्ट आसूंक जाय, एक फायर ब्रिगेड आसूंक जाय वांगडा वयताना. सो तशें कांय मेंटेन करनासतना कोणूय थंयसर ट्रिपी मारता आनी ते अमोनिया घेवन वयता. कित्याक हो अमोनिया टँक जी आसा पळय ती थंयसून रिप्लेस करची म्हणून आनी तेजेर एक जॉयंट इन्स्पेक्शन हे गव्हर्मेंटान घेवचें, आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान, कितें बाबा थंयसर मॉक ड्रील जाला काय ना, तेजी सेफ्टी कशी मेंटेन करता हेजेर लक्ष घालचें म्हणून हांवें गव्हर्मेंटाक सांगलेलें.